नमस्कार सगळ्या गोंयकारांक. सगळ्या गोंयकारांक खबर आसा हांगा आझाद मैदानाचेर जो RGP MLA आहा तो फंक्शनाक बसलेलो आहा. सो ही दुसरी रात जावन आसा आनी तुमी पळयता जे आमचे BJP सरकार, गोंय राज्याचे डबल इंजीन सरकार आयज आमचे गोंय कशें काबार करपाक उठला ते. अच्छे दिन BJP सरकारान आमच्या गोंयकारांक कशे दिल्ले आसा ते पळया. आज BJP सरकाराच्या आशिर्वादान आणि प्रमोद सावंताच्या लिडरशिपी खाला आज आमचे गोंयचे यूथ तशेंच आमचे सिनियर सिटीजन तुम्ही पळयल्या कशे ह्या आझाद मैदानाचेर आमच्या आमदाराक सपोर्ट करपाक लागून कशे न्हिजल्या दोवाचे कापेत पासून ही सगळी ओली जाल्लेली आसा.
हेच ते अच्छे दिन आयज आमच्या गोंयान आमकां पळोवपाक गावता. आयज एक व्हिडिओ तुमी पळयला राजेश फळदेसाय जो सांगता की डेव्हलपमेंट गोंयान करपाक नाका काय म्हणून. राजेश फळदेसायाक एक सांगूंक सोदता हांव की तूं म्हणटाय की आतां डोंगरांचेर बीन करताले जाल्यार एक दुसरी गजाल आसली म्हणजे डेव्हलपमेंट करपाचें काय नाय म्हणून. खंयचो दोंगर तुमी दवरल्यान तो सांगा. सगळे दोंगर तुज्या सरकारान पेंटींग केल्ले आसा. दोंगर तर काबार केल्यान शेतांचेर पासून तुमची नजर आसा. आयज तुमचे ह्या सरकाराक लागून तुमची पोटां भरना न्हू. तुमकां बॅगां जाय, त्या बॅगांक लागून तुमी आयज ह्या आमच्या जाणट्यांक आनी आमच्या युथांक अशे त्रास करतात तुमी. जे आमचे यूथ आणि जे आमचे गोंयकार आयज BJPच्या फाटल्यान नाचता. कोण आपल्या भुरग्यांक जॉबाक लायतले म्हणून नाचता, कोण आपली इलिगलिटी चलता म्हणून नाचता, जावन थोडे आपल्या फायद्याक लागून नाचता. तेंच्यांनी हो व्हिडिओ पळोवचो. कशे त्रास हे भुरगे काडटा पळय ते तुमकां पळोवपाची गरज आसा. कित्याक आयज जर तुमचे दोळे उगडाना जाल्यार जेन्ना फुडें हे मायग्रंट आमचे गोंय आपल्या हातीन घेतले. सद्याच थोड्या पंचायतींनी 8 पंच 9 पंच जाल्ले आसा आनी तुमच्या गांवांनी जशे प्रोजेक्ट जितल्या फास्ट येतात त्या तयारीन जे लागलेले आहा पळय ते हे मायग्रंट्स पंच जावपाक वगत लागचो ना. तेन्ना पळया. आनी तो विश्वजीत राणे जो बाबा स्वताक पळय आपणाक चड शाणो समजता तेणीन हे पळोवपाची गरज आसा. आनी जो पळय 45,000 लोकांक हाडटा म्हणटा पळय तांकांय सांगपाक सोदता तुमी आयज हांकां माथ्यार बसयल्ले आहा आनी ही पळय तुमकां पाकिटां वाडटा, तुमकां नाचयता, तेजे हे आमचे गोंयकार त्रास काडटा आनी फुडली जे जनरेशन येतले पळय ते त्रास काडटले. सो सगळे जे हे BJPच्या फाटल्यान नाचतात पळय आनी आयज तेंच्या खुस्तार ही BJPचो तो राणो पळय चॅलेंज करता पळय त्या लोकांनी इतलेच सजमा. जर हो बाबा आफयता थंय तुमी जर नाचात जाल्यार हे जे सगळे आमचे गोंयचे राखणदार आहा पळय ते तुमकां केन्नाच सोडचे ना. बेश्टे नाचूं नाका. कित्याक कोण तरी गोंय राखपाक लागून आमच्या गोंयकारांक राखपाक लागून झगडटा, सपोर्ट करिनात. मात असल्या नालायकांक ह्या तुमी शक्ती दिता आमचे गोंय काबार करपाक फक्त स्वताच्या फायद्याक लागून. आनी थोडे कोण जे जॉबा फाटल्यान आहा आपल्या भुरग्यांक जॉब गावतले म्हणून नाचता पळय तांकां ही मॅसेज मातशें पळया हो व्हिडिओ. ज्या टायमार आपल्या स्वताच्या घरान सुशेगाद फॅना पोंदा न्हिदपाक जाय त्या टायमार पळया कशे आयज ते त्रास काडटात ते. आनी इतलेच जाणा जाय हे जे जनरेशन गोंयांक लागून झगडटा हे लास्ट आसा. हेच्या फाटल्यान जर आतां जायना जाल्यार फुडें कशेंच जावपाक ना. ते तुमी पळोवपाक शकता जो विरेश बाब हांगा कसो न्हिदला तो. तशीच विरेशाची मम्मी आसा, डॅडी आसा, तो भाव आसा, भाभी आसा तेजी, आमचो RGP प्रेसिडेंट मनोज परब आसा. तशेंच आमचे
खुबशा वाठारांतले रेव्होल्युशनरीज भाव तशेंच आमचे जाणटे हांगा सिनियर सिटीजन पासून 7-8 जाणां आसा. हे आयज आमचे दुर्दैव म्हणपाचे जे असले आमकां सरकार गावला जे फक्त दिल्ली लॉबीक लागून आयज आमच्या गोंयची आनी गोंयकारांची वाट लावपाक फुडें सरला. आनी अशेंच धर तुमी परत परत तांकां मतां मारून जर निवडून हाडून लागल्यान जाल्यार तुमचो गांवूय उरचो ना आनी तुमी उरची ना, हें लक्षांत दवरा. जी पळय बायलां आनी हे BJP वांगडा जेंकां लोकांक नाचयतात पळय, फक्त घराघरांनी वचून तेंच्या दारार बसोन स्वताच्या फायद्याक लागून आनी जे पंच हेंच्या फाटल्यान नाचता आनी हे BJPक सपोर्ट करता, सगळे राखणदार जे आमचे गोंयचे आहा पळय ते तुमकां केन्नाच सोडचे ना. आनी एक गोंयकारांक सांगूंक सोदता, हे जे तुमच्या घरान इलेक्शनाच्या टायमाचेर पाकिटां येता, जांक वयता तुमी मिटिंगेक, गिफ्टांच्या आशेन वयता, कोणानी साडयांच्या आशेन वयता, ह्यो साडयोय पचपाच्यो ना आनी ही गिफ्टाय पचपाची ना. पचोंक शकता एक टायम हेंचे कडल्यान गिफ्टां घेवन तुमी मत तांकां मारी ना जाल्यार पचोंक शकता, बट मारशान जाल्यार ते पचपाचें ना. आयज प्रत्येक जो गोंयकार रडटा पळय तेंची दुखां हाडून त्या पाकिटान घालून तुमकां दिता आनी ती बऱ्याक केन्नाच पावची ना. सो मत मारतना पासून चिंतून मारा. आयज आमच्या गोंयची वाट लावपाक हे पळय BJPच्या फाटल्यान नाचता ते आसा. एका टायमार आमचे कडेन ऑप्शन नासले, मत BJPक नाल्यार काँग्रेसीक ह्या दोन पार्ट्यांक मारचे पडटाले. बट आतां गेली 10 वर्सां जाले आमचे गोंयचे तरणाटे पुराय गोंयभरांसून फुडें सरून आमचें गोंय राखपाचो प्रयत्न करता. पूण आयज गोंयकारांचो सपोर्ट गावना म्हणून आयज हे असले दीस पळोवचे पडटा आनी अशे आझाद मैदाना सारके पवित्र जाग्याचेर प्रोटेस्ट करून अनशनाक बसोन हांगा न्हिदचें पडटा. आयज बारीक चिंतूंक गेले जाल्यार पळया तुमी खंयचो बिझनस आमच्या गोंयकारां कडेन उरला. टॅक्सीचो बिझनस खाल्लो, आमचो ग्रोसरीचो बिझनस खाल्लो, नळाचे सामानाचो बिझनस खाल्लो, लायटीच्या सामानाचो बिझनस खाल्लो. खंयचोच गोंयकार आपल्या गांवांत एक प्लॉट घेवपाक शकना. सो विचार करा हेजेर. नाजाल्यार आनी 5-10 वर्सांनी तेंचो पंच जातले, तेंचे MLA जातले आनी फुडल्या काळान तेंचो CMूय जातलो आनी तेन्ना कितल्योय बोबो मारा नाल्यार तकली फोडा, गोंयकाराक पावपाक नाचचो ना. इतलें सांगून देव बरें करूं म्हणटा.